नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या क्षेत्रांत भारत वेगान एक मजबूत वळख निर्माण करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आकाशवाणीचेर मन की बात ह्या तांच्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यक्रमांत तांणी म्हळें की भारतांतले लोक नवीन तंत्रज्ञानाचो अवलंब करपाक आनी प्रयत्न करपाक कोणाचेच फाटीं नात. हालींच जाल्ल्या AI कृती शिखर परिशदे खातीर पॅरिसाक गेल्ले तेन्ना भारताच्या भेटी वेळार ह्या क्षेत्रांतल्या भारताच्या प्रगतीचें जगान कौतुक केलें हें पळोवन म्हाका आनंद जालो अशें तांणी सांगलें. गेल्या म्हयन्यांत इस्रोच्या 100व्या रॉकेटाचें प्रक्षेपण देशान पळयिल्ल्याचो तांणी अभिमान व्यक्त केलो. अंतराळ शास्त्रज्ञांच्या टिमींत बायलांचो सहभाग सतत वाडत आशिल्ल्याचें तांणी समाधानान नमूद केलें. अंतराळ क्षेत्र तरुणांच्या पसंतीक आयिल्ले बद्दल तांणी आनंदूय व्यक्त केलो. ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेक राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतले. प्रधानमंत्र्यांनी श्रोत्यांक वैज्ञानीक म्हणून एक दीस पाळपाचें आनी संशोधन प्रयोगशाळा, तारांगण वा अवकाश केंद्राक भेट दिवपाचें आवाहन केलें. प्रधानमंत्र्यांनी जाहीर केलें की बायलां दिसा निमतान ते एका दिसा खातीर तांची सोशल मिडिया खातीं वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या देशांतल्या कांय निवडक प्रेरणादायी बायलांक सुपूर्द करतले. 8 मार्चाक ते आपलें काम आनी अणभव लोकांसमोर मांडटले. जर बायलांक हाचो भाग जावंक जाय तर ते नमो ॲपार तयार केल्ल्या विशेष माचये वरवीं शामील जावंक शकतात आनी बायलां दिसा निमतान तांचो संदेश पुराय जगा कडेन शॅर करपाची संदी मेळोवंक शकतात. लोकां मदीं आर्थीक जागरूकता वाडोवपाच्या उद्देशान रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियान आज वार्षिक उपक्रम आर्थीक साक्षरता सप्ताह 2025 सुरू केला. ह्या वर्सा आर्थीक साक्षरता बायलांची समृद्धी ह्या मताळ्या खाला ही मोहीम 24 ते 28 फेब्रुवारी मजगती चलता. अरुणाचल प्रदेशांत RBI प्रादेशीक कार्यालय इटानगराचे महाव्यवस्थापक अभिषेक मुजुमदार हांणी आज इटानगरांत ह्या मोहिमेचो शुभारंभ केलो. ह्या वेळार उलयतना मुजुमदार हांणी म्हळें की ह्या वर्साचे थिमींत बायलांक आर्थीक आनी सामाजीक दृश्ट्या सक्षम करपाचेर भर दिला. तांणी बँकर्सांक गिरायकां मेरेन पावपाक आनी तांकां सरकार आनी बँकांनी प्रदान केल्ले सगळे डिजिटल वित्तीय आनी बँकिंग ॲप्स वापरपाक प्रोत्साहीत करपाक सांगलें. तशेंच ह्या प्लॅटफॉर्माचो वापर करतना धोके आनी खबरदारी ह्या बाबत जागरूकता निर्माण करपाकूय सांगलें. मोहिमेचो एक भाग म्हूण बँकांक तांच्या वेबसायट्स, ATM, मोबायल ॲप्लिकेशन्स आनी तांच्या फाट्यांनी डिस्प्ले बोर्डार RBI विकसीत पोस्टर्स प्रदर्शीत करून जनजागृती करपाच्यो सूचना दिल्यात. भारताच्या इतिहासांत पयलेच फावट पुराय जग भारताकडे आशेन पळयता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. भोपाळांत आज ग्लोबल इन्व्हेस्टर्स समिटाक सुरवात करतना मोदी हांणी म्हळें की भारता कडच्यान सर्वसामान्य लोक, अर्थतज्ञ, संस्था आनी खुबशा देशांच्यो अपेक्षा आसात. जागतीक बँके पासून ते जगांतल्यो सगळ्यो प्रमुख संस्था मेरेन भारत ही सगळ्यांत वेगान वाडपी अर्थवेवस्था आसा. देशावेल्या जगाच्या ह्या विश्वासाक लागून राज्यांचोय आत्मविश्वास वाडला अशें मोदी हांणी म्हळें. त्याच बरोबर दोट्टी इंजीन सरकाराक लागून विकासाचो वेगूय वाडला. विकसीत भारतांत वस्त्रोद्योग, पर्यटन आनी तंत्रज्ञान हे 3 क्षेत्र सगळ्यांत म्हत्वाचे आसात. सरकार ह्या तिनूय क्षेत्रांत फक्त पारंपारीक कौशल्यांकूच चालना दिना तर कृषी, वस्त्र, भू आनी वैद्यकीय वस्त्रोद्योग ह्या सारक्या नवीन क्षेत्रांचेरूय काम करता अशें ते उलयले. मध्य प्रदेशांत गुंतवणूक करपाची ही सर्वोत्तम वेळ आसा कारण हें राज्य खनीज संसाधन तशेंच मुळाव्या सुविधांच्या बाबतींत देशांतल्या आघाडीच्या राज्यां पैकी एक आसा. विद्यार्थ्यांक परीक्षा केंद्रार पावपाक उशीर जावचो न्ही म्हणून प्रधानमंत्र्यांनी ग्लोबल इन्व्हेस्टर्स समिटांत येवपाक सुमार 15 मिनटां उशीर केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यां खातीर भलायकी हो तांच्या सरकाराच्या सबका साथ सबका विकास ह्या संकल्पाचो मुखेल स्तंभ आशिल्ल्याचें म्हळां. मध्य प्रदेशांत छतरपूर जिल्ल्यांतल्या बागेश्वर धाम वैजकीय आनी विज्ञान संशोधन संस्थेचो बुन्यादी फातर घालतना तांणी म्हळें की ही संस्था वंचीत कर्करोग रुग्णांक मोफत उपचार दितली. पयल्या टप्प्यात 100 खाटांची सुविधा आशिल्लें रुग्णालय तयार जातलें. कॅन्सर हॉस्पिटलांत अत्याधुनीक मशीन्स आनी तज्ञ डॉक्टर्स आसतले अशें मोदी हांणी सांगलें. आयुष्मान योजना आनी जनौषधी केंद्रा सारक्या सरकारी येवजण्यांचो लाभ घेवचे अशें आवाहन तांणी केलें. आमची मंदिरां, पुजा केंद्रां वांगडाच विज्ञान आनी सामाजीक जाणीवेची केंद्रांय आसात. आमच्या ऋषी मुनींनी आमकां आयुर्वेद आनी योगाचें शस्त्र दिलें जें आज जगभरांत प्रचलीत आसा अशेंय तांणी म्हळें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.